स्थान ह्या पवित्र स्थानाचेर खंयच्या धर्माच्या विरुद्ध उलोवप प्रत्येकाक आपलो धर्म प्रिय आसता आनी तेणी जे हिंदू धर्मा विरुद्ध जे कितें काल उलयला ताचो आमी निशेध करपा खातीर हांगा जमल्या जाल्यार धर्माचे विरोधी उलयतले अशें केन्नाच उलोवना पूण राहुल गांधी म्हाका दिसता आमी पळयतात की गेले 3 वर्सां म्हणजे 14 ते आतां 24 पर्यंत तांची वक्तव्यां हिंदू विरोधान वाडत गेल्ली आसा। आज खंय तरी हिंदू समाज आज पेटून उठपाची आज परिस्थिती आसा। सगळे हिंदू जमलेले आसा हितून हांव इतकें सांगता जो वाचक तरी केल्ले आसा हे आमच्या सगळ्या हिंदू धर्मांतल्या लोकांक ताणी आव्हान केल्लें आसा। राहुल गांधी म्हणटा तेज्या मनांतल्यो ज्यो गजाली आसा तो मनांतल्यो ज्यो गजाली भायर सरल्यो आनी मनांतल्यान सारके उतार तेजे येवपाक जाय ते आयले तोंडान ताणें हिंदूंक हिंसक म्हटलें। म्हाका दिसता जे आमी हिंदुस्तानात जे आमी सगळे लोक रावतात सगळे एकामेकांचे रिलीजन जे आसा ताका रिस्पेक्ट करून आमी रावतात आमी गोंयानूय तशेंच रावतात पूण ज्या तरेन म्हाका दिसता आयज राहुल गांधीन जो स्टेटमेंट केला आनी जी तेजे सगळे घराणे सदांच हिंदू बद्दल तांकां कितें तरी एक सदांच एगेन्स्ट आशिल्ले तो तेज्या मनांतल्यान भायर सरला। ही उंचे पाटयेक निवडून हाडल्या कितें केलें आख्ख्या इंडियेचो लोक जाणा आनी हे कित्याक घडोवन येयला एक आमचो प्रायम मिनिस्टर बऱ्यांतलो बरो प्रायम मिनिस्टर बरें काम करता बऱ्यांतले बरें तेजें डेव्हलपमेंट हे पळोवन लोकांनी वोटींग केल्लेल्या आख्खे इंडियेचे पार्ट्यो एक जाल्यो तरी पूण इतले तेंकां मेजॉरिटी येवंक जावंक ना आनी आमची BJP पार्टी ही खूब फुडें गेलेली आहा। कितें परत नरेंद्र मोदी जालो जाल्यार आमचो कॉन्स्टिट्यूशन चेंज जातलें असो विचार घेवन लोकांचे समोर गेले लोकांक भयभीत केले आनी तेजे वरसून तांच्यांनी वोट घेतले। दुसरें तुमकां खबर आसा कितें आमी सगळ्यांक फॉर्मां भरपाक लायले तेंच्यांनी 1-1 लाख रुपया दितले म्हणून आनी एवरी मंथ टकाटक करून तेणें लोकांक पिश्यान काडले आनी वोट घेतले बट इतले करता आसतना सुद्दां ते खंयसरूच सक्सेस जाल्ले